आता खबर विस्तारान. काँग्रेसीन सोमारा 16 आमदारां वांगडा राज्यभवनार धाव घेतली. 16 आमदारांनी सायन केल्ली 2 निवेदन पत्रां दिल्या. राज्यपालान राज्यान परत वेंचणुको घेवपाचे करचे न्ही आनी दुसरे म्हळ्यार गोंयान काँग्रेसीक सरकार चलोवंक चान्स दिवचो अश्यो तांच्यो मागण्यो आसात. आर्टेक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. 16 आमच्या आमदारांनी सायन मारून आज आम्ही 2 मेमोरंडम आमच्या गव्हर्नराकडे दिल्ले आसात आणि गव्हर्नर मॅडम आज ना म्हणून दिला आणि तिचे आम्ही येयली उपरांत ती फाल्यां येता. फाल्यां आयली उपरांत ताबडतोब आमकां टायम दिवचो अशें आमी रिक्वेस्ट केल्ले आसा आणि 16 आमदारांनी आमी सायन मारून आता आम्ही CLP पहिली झाली त्याच्या नंतर आम्ही सगळ्या 16 आमदारांची सायन घेऊन दोन्ही मेमोरंडम आम्ही आज गव्हर्नराक दिला. दोन्ही हेतू भितर आम्ही अशें हें केल्लें आसा. पयलीं आमी महामहिम गव्हर्नराच्या नदरे हाडून दिल्ले आसा की आनी आमी रिक्वेस्ट केल्ली आसा की खंयच्याय परिस्थितीक गव्हर्नमेंट जो आसा तो तुमी म्हणजे डिजॉल्व करून इलेक्शनाक वचपाची अशी पाळी हाडची न्हू, इलेक्शनाक वयची न्ही किंवा प्रेजिडेंट रूल लावचो न्ही न्हू म्हणून सस्पेन्शन एनिमिशन बी लागू करचो न्ही. कित्याक आमकां लोकांनी निवडून दिला ते 5 वर्सां खातीर आनी आतां फक्त अवघे 1.5 वर्स जाता आसा. 18 म्हयन्या भितर दुसरी इलेक्शन परत लोकांचेर लादप हें कोणाचेच हेजे हेल्थीना कोणाकच बऱ्याक पडचें ना. आनी आमी सिंगल लार्जस्ट पार्टी आसा. आमची रिक्वेस्ट पयलीं सुरवातीकय आसली की सिंगल लार्जस्ट पार्टी आसले कारणान आमकां संदी पयलीं दिवची म्हणून, पूण त्या टायमाक दिवप जालें ना. आतां तरी महामहिम गव्हर्नरांनी ही परत राज्यपालांनी हाजेर विचार करून ज्या पद्दतीन जें चल्लां, ज्या पद्दतीन सरकार आसून सुद्दां नसल्याक अशें जमा आसा तेन्ना आतां तरी फेर विचार करून आयज आमकां सिंगल लार्जस्ट पार्टी म्हणून आमकां संदी दिवची गव्हर्नमेंट फॉर्म करपाक, मेजॉरिटी प्रूव करपाक. आनी ही रिक्वेस्ट आमी परत केला. परत इलेक्शनाक लोकांक हाडून इलेक्शनाक वचपाची पाळी येवपाक जायना. आयज अनेक आमी वेगवेगळे अशें पळयतात. कोण म्हणटा की राष्ट्रपती राजवट लागतली, कोण आनी कितें म्हणटात आनी हेज्या पयलीं अशें घडलेलें आहा. पूण तशें जावपा नाका. आमी सिंगल लार्जस्ट पार्टी मॅन्डेट जे काँग्रेसीन लोकांनी दिल्ले आसा तेन्ना आमकां संदी गव्हर्नमेंट करपाक दिवची हे आमी राज्यपाला कडेन रिक्वेस्ट केल्या. आनी फाल्यां आमी अपॉयंटमेंट तेजेर मागला आनी तेणी सेक्रेटरी आमकां म्हणला ते आयले उपरांत तिका सांगून आमकां कळयतलें आनी आमी फाल्यां वचून तेजे कडेन पर्सनली अपॉयंटमेंट दिली उपरांत आमी सविस्तर तेजेर रिक्वेस्ट करता. दुसरें आमी आनी एक म्हणलें आसा की सद्या गव्हर्नमेंट आसून सुद्दां नसल्याक जमा आसा तेन्ना ह्या गव्हर्नमेंटाक तुमी डिसमीस करून आमकां संदी दियात करपाक. एक म्हळ्यार राष्ट्रपती राजवट लावची न्ही, सस्पेन्शन एनिमेशन लागू करची न्ही, परत पाळी येवपा जायना इलेक्शनाक वचपाची, पूण आमकां संदी दिवची हें आमी म्हणलें आसा. हे विनंती आमी करून 2 मेमोरंडम 16 जाणांनी सायन मारून सगळ्या 16 जाणांनी सायन मारले आसा आमी आनी हे दिल्ले आसा.